बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक समेस्तान कर्मिलित याजकांचे नावे मोगसु प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 25 तारीख, प्राचित काळाचो 5वो हप्तो आणि आम्ही आज देवाचो पूत मोनीस जावपाचे इजबी हो एक दाबाचो संभ्रमताव दी एनाउन्सिएशन. आमच्या सालत्या भाशेन सांगचे जाल्यार मोरी एक बरी खबर हाडल्लो आणि तिच्या कुसव्यांत जेजून जल्म घेतले फेस्त दाबाचो. आयच्या इंग्लिश नियाळांत हांवें पयले वाचपाचेर नियाळ दिला आणि आता हांगा वांजलाचेर आमचो नियाळ करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 1 वळी 20 आनी 30 आनी 8 पर्यंत. 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रिएल दुताक गलिलेयाच्या नजरेत नावाच्या एका शहरांतले एके अंकवारीसरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याचे जुजे नावाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्ले. ती अंकवारीचे नाव मोरी. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नमान देवाचे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे सांगत आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली आणि हो नामान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नतसो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत्य आसचे ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव अजून अंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्रत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एका पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांसडी म्हूण लेखलेले तिका हो 6वो म्हयनो, कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर, तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचें उतर हें वाकडणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भडिनो, आज आमी मनशा चरित्रेंतलें एक भोव व्हड घडीत भावार्थाचो व्हड एक मिस्तेर संभ्रमता. तें जावन आसा देवाचो पूत मनीस जावपाची इजबी. आनी हें घडीत लुकाच्या वांजलांत वर्दी जाल्लें आसा आनी तें आतां आमी आयकलें. आतां पळया, हें घडीत खंयसर घडटा म्हूण चिंतिनातल्या सेटिंगार तें घडटा. जेरुसलेमान न्हय, कित्याक जेरुसलेम तो व्हड केंद्र आसलें. रावळेरान न्हय, पूण एका ल्हानशा क्षुल्लक हळ्ळेंत गॅलिलीच्या नजरेता. सुमार 400 जेजू येवच्याके पयलें 624 BC देव कितें करता? बोडव्या गब्रिएलाक एका तरणाट्या चलये सरशीं धाडटा. तिका एक सुमार प्राय 13 ते 14 जावन आसूंक पुरो आनी तिचें नांव आसा मोरी. आनी असल्या एका सिंपल आनी एका हिडन म्हणयेत, म्हळ्यार तितलें कांय प्रचाराक नातल्या सेटिंगांत
मनशा सल्वासवाचे एक डिसायसिव्ह इव्हेंट, एक निर्धारित घडीत घडता. इल्लें गुंडायन समजूंक प्रयत्न करया. बोन निबडिनो नजरेत कांय एक तितलो इम्पॉर्टंट जागो न्ही. आनी जुवांच्या वांजलांतच आमी वाचचे प्रमाणे नजरेत तावन कितें बरें येत, कॅन एनीथींग गूड कम आउट ऑफ नजरेत म्हूण लोकांन विचारलेलें आसा. म्हळ्यार नजरेत म्हळ्यार कोणाक नाका जाल्लो जागो, कोणी लेखाक धरिनातलो जागो. पूण देवान विंचलो कितें सत्यवन जागो न्ही, सत्यवन मनशांक न्ही, इन्फ्लुएन्शियल मनशांकय न्ही, बगाड खलत्या मनशांक देवान विंचले. आनी हातून एक व्हड सत आसा मोगाळ भोवन निबडिनो. कितें म्हळ्यार देव केदाळय एक्स्ट्रॉर्डिनरी संगत रुता करचे खातीर ऑर्डिनरी मनशांक दिसता. नंतर आनी एका रितीन सांगचे जाल्यार देव ऑर्डिनरी संगती मुखांतर वा मनशा मुखांतर असाधारण संगती वा घडितां जारी अशें करता. मोरयेक विंचला न्ही तिच्या सोशल स्टेटसा खातीर, बदलाक तिच्या ओपननेसा खातीर. भोवन निबडिनो करिज्माच्या काळार आमी आसा आनी ह्यो करिज्माचो काळ आमकां आपयता की देव आमचे थंय काम करूंक शकता. आमी म्हणूंक पुरो आमी अस्कत, आमी तितले एक्स्ट्रॉर्डिनरी मनीस न्ही, पूण देव आमच्या अस्कतकायेन सयती, आमच्या विकनेसान सयती, आमच्या ऑर्डिनरी सर्कमस्टन्सान सयती, ऑर्डिनरी साधारण घडितांनी सयती देव असाधारण संगती जारयेक हाडूंक शकता. हे आमी वळखून घेवंक तयार आसांव गी. हे सवाल आमी आमकांच विचारूंक जाय. आतां मोर इल्ली गडबडली आनी त्या वेळार बडवो म्हणटा, तूं कांय भियेनाका, डू नॉट बी अफ्रेड. भोवन निबडिनो हे एक देवाचो पयलो शब्द म्हणयत. कितें म्हळ्यार केन्ना देव आपयता तें आपोवणें जायते फावटी अनसर्टनिटी हाडटा. म्हळ्यार कितें कालें म्हणून कळीत आसना तांतूं. आनी देवी सकट डिटेल थंयसर दिना, ब्लू मॅप थंयसर तो दिना. बदलाक थंयसर अनसर्टनिटी आसा, अस्पश्टता आसा, थंयसर रिस्क आसा, थंयसर बदलावन आसा. आनी हें पुरा समजुल्ली मोरी एका रितीन गडबडटा, एका रितीन ती कश्टांक सांपडल्या. आनी मोरयेकी सकट संगती समजना, कोणाक जाल्यार समजना, पूण ती आयकता. आनी हें एक गरजेचें लिसांव आमी मोरयेतावन शिकचें, आयकोवचें. भावार्थ म्हळ्यार मोगाळ भोवन निबडिनो आमच्या सकट सवालांक जापी आसात म्हूण अर्थ न्ही, सकट समस्यांक परिहार मेळटात म्हूण अर्थ न्ही. बदलाक आमी आमकां समजनातल्या वेळार जर देवा कुशीन आमी घुंवताव जाल्यार, देवाक आमी पातयेताव जाल्यार ताका म्हणटात भावार्थ. फेथ डज नॉट मीन हॅव्हिंग ऑल दी आन्सर्स, इट मीन्स ट्रस्टिंग इवन वेन वी डू नॉट अंडरस्टँड. म्हाका समजनातल्या वेळार जर हांव देवाक पातयेतां जाल्यार ताका म्हणटात भावार्थ. बायबलांतलो खंयचोय एक निदर्शन तुमी घेया, भावार्था खातीर नावाडलेल्या व्यक्तीक तुमी घेया, हें तांचे थंय आमकां स्पश्ट रितीन पळोवंक मेळटा. मोरी विचारता हें कशें जावचें. आतां हें मोरयेचें डाऊट न्ही, दुबाव न्ही, बदलाक इंग्लिशान आमी सांगचें जाल्यार फेथ सिकींग अंडरस्टँडिंग. म्हळ्यार भावार्थ एका विवरणाक आशेता, समजणेक आशेता. सो ती हांकारान सवाल करिना, दुबावान सवाल करिना, बदलाक आपणाक सडीत उजवाड, सडीत क्लॅरिटी विचारन ती बडव्याक सवाल करता, हें जावचें कशें. पळया, आयच्या पयल्या वाचपाक तुमी गेल्यात जाल्यार इंग्लिशान हांवें ताचे वयर नियाळ दिला, तो तुमी आयकोवचो. थंयसर देव राय आहाजाक म्हणटा एक कुणा विचार,
एक सायन विचार आणि तो विचारेना. पूण हांगा मोरी विचारता आणि मोरी उक्ती आसा. तिचे काळीज मौन जे कितें देव सांगता ते स्वीकार करूंक तयार आसा, पूण थंयसर आहाज तयार नातरलो. हाका म्हणटात मोगाळ भोवन आनी भयणीनो भावार्थाचे एक मॉडेल. म्हळ्यार देव आमच्या क्वेश्चनाक भियेना, बदलाक आमची काळजां उक्ती आसली ताका जाय. आमची काळजां ताका उक्ती आसली जाय. आता पळया, बडवो तिका एक मिस्तेर उक्तो करता. पवित्रोत्मो तुजेर येतलो आणि परमोन्नतची सकत तुजेर सावळी घालतेली. पळया ही भास पळया. परमोन्नतची सकत तुजेर सावळी घालतेली. आम्ही निर्गमन ग्रंथ वाचले जाल्यार थंयसर सोल्ल्याच्या आर्का वयर एक मोड आसले, द क्लाउड ओवरशॅडोविंग द आर्क ऑफ द कव्हनंट. आणि हे मोड वा ती सोल्ल्याची आर्क कितें जावन आसली? देव आपणाच्या लोकां सांगाता आसा म्हूण दाखोवच्याक एक संकेत जावन आसलो. A sign of God's presence dwelling among his people. आणि हांगासर मोरी जावंक पावता नवी सोल्ल्याची आर्क. कितें म्हळ्यार तिचे थंय फातरान बरयलेले फळयो नात, बदलाक तिचे थंय जेजुत्सू जिविताचे उतरच तिचे थंय आसा. आणि हो जावन आसा मिस्तेर आमी नियाळसो, देव मोनीस जावनसो. न्ही बडीनो, उपरांत बडवो म्हणटा पळया, देवाक असाध्य जावचें कितेंच ना. देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. हे केवळ मोरयेक मात्र न्ही मोगाळ भोवन आनी बडीनो, आमकांय. थोडे फावटी आमच्या जिवितांत इम्पॉसिबल म्हणले संदर्भ आसात. आमकां परिहारच ना, आमकां गुणच ना, आमकां वाटच ना म्हणजे तसले संदर्भ. थोडे फावटी आमचे मोडलेले संबंध, थोडे फावटी पर्सनल स्ट्रगल्स, थोडे फावटी आमच्या फुडारा विशयंत सवालां, प्रत्येक जावन नव्या जाग्याक वेतना, नवें काम धरतना, नवें बिझनेस सुरू करतना, सैरीक पळयतना, काजर जातना, वय भोवन बडीनो उडास दवरया. देव आमच्या ह्या लिमिटेशनाच्या की वर्तो जावन आसा. गॉड इज ग्रेटर दॅन आर लिमिटेशन्स. त्या देखून देवाक आमच्या लिमिटेशनांनी बांधून घालूंक दिवचे नाका, बदलाक देव ह्या सकड लिमिटेशनाचेर जैत व्हरूंक शकता. अकरेक मोरी कितें म्हणटा पळया, हांव सर्वेस्पराची साकर्ण, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. भोवन आनी बडीनो, केदना मोरी हे उतर सांगता सकड बदलता. सकड बदलता. सर्ग राखून आसलो आनी सृष्टी राखून आसली, आनी आतां एक तरणाटे चेडूं म्हणटा येस. आनी तिणें सांगिल्ली ती जाप, तिणें दिल्ली ती जाप, तिणें सांगिल्लें ते येस कितें करता? दार उगडटा. खंयचे खातीर? जेजून मनशापूत जावच्याक, कुर्साक आनी अकरेक आमच्या साल्वासावाक. चिंतात की हें येस म्हणचें तितलें सुलाभ म्हूण आसलें? खंडीत ना. येस म्हणचें म्हळ्यार थंयसर मिसअंडरस्टँडींग आसा, थंयसर अस्पश्टता आसा, अनसर्टनिटी आसा, आनी थंयसर खंडी जावन कश्ट, दूख, बेजाराय, एकसुरपण आसाच. पूण ह्या सकड संगतीक मोरी म्हणटा येस. भोवन आनी बडीनो, आयचो वांजेल केवळ मोरये विशयी न्ही. हो वांजेल आमी कशें देवाक रेस्पॉन्स दिता ताचे विशयी. देव अजून आमकांय आपयता, आमच्या आपोवण्यांत, आमच्या जबाबदारेंत, आमच्या दिसपडत्या निर्धारांत.
आनी जायते फावटी मोरये भशेन आमी अनश्युअर आसा. थोडे फावटी आमकां भंय दिसता आनी थोडे फावटी येस म्हणचें नाका म्हूण आमी इल्लें खावूच येता. पूण सवाल हे मोगाळ भोव नदीनो, आमी येस म्हणूंक तयार आसांगी वा आमी देवाचें हें आपोवणें तिरस्कार करतले, वा फाल्यां सांगता परवां सांगता म्हूण आमी फाटीं घालतले, वा तें इन्विटेशन एवॉयड करतले. आमची जाप, आमचें रेस्पॉन्स कितें जावन आसा. भोव नदीनो, ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत वा ह्या भाग्यवंत हप्त्याक आमी पांय तेंकता आसतना हें फेस्त आज आमकां उगडासाक हाडटा की साल्वासांव मोरयेन दिल्ल्या येस्सा वरवीं सुरू जालें. मोरयेन येस म्हळें आनी जेजूक ह्या संवसारी हाडलें. आज देव आमकां विचारता, आज क्रिस्ताक ह्या संवसाराक हाडूंक तूं तयार आसाय गी. तुज्या कुटुंबा भितर, तुज्या कामाच्या जाग्यार, तुज्या संबंधांनी, तुज्या कश्टांनी. आज आमी विचारया कृपा, मोरये बरी देवाचेर विश्वास दवरूं, मोरये बरी आमकांच समर्पण करूं आनी हें सकड धैर्यान करूं. तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. आनी केन्ना आमी देवाक येस म्हणटा तेन्ना असाधारण संगती आमच्या जिवितांत घडटल्यो. हें भाग आमी सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण मागून आयचें किर्तन आमी मागया. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. मोरी देवाची कुशी करूंक बैसरली, आमी मोरयेची देख घेवन देवाची कुशी करच्याक जायसो आदार ह्या किर्तना मुखांतर मागया. श्लोक. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. यज्ञ आनी बेटोवण्यो तुका नाका जाली, होम आनी दोश परिहार बलिदानां तुवें मागोवंक नाय. पूण तुज्या उतराक म्हजे कान तुवें उक्ते केले, तेद्वा आबळे हांव येतां म्हळें हांवें. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. शास्त्र ग्रंथाच्या कोवळ्यांत म्हजे विशीं सांगलेलें आसा. देवा म्हज्या, तुजी कुशी करूंक म्हाका संतोश. तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोंबून आसा. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. तुजे सर्वणेची बरी खबर व्हडले सभेंत हांवें प्रगट केल्या. म्हजें तोंड आनीकी हांवें धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणाय सर्वेस्परा. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. तुजे सर्वणेची बरी खबर म्हज्या काळजांत हांवें गुप्ती दवरूंक ना. तुज्या विश्वासीपणाचो आनी सर्वणेचो हांवें सदांच प्रचार केला. तुज्या निरंतर मोगा आनी मायपासा विशीं व्हडले सभेंत उसारी नासतना हांव रावोंक ना. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, आज तुमकां सुमेस्तां ह्या फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयतां. तशेंच जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो मोगान उडास काडटा आनी तांकां जल्मदिसाचे सुभाशय आमी पाठयता. प्रत्येक जावन ब्रदर इनसेंट, फादर प्रकाश तावरो, दोगी कर्मेलीत. त्या उपरांत मार्गरेट फर्नांडीस, सकलेशपुरा, आतां कुवेट टावन. मेरी मोंतेरो, लालबाग, मंगळूर टावन. क्रिस्टलिना रोड्रिगस, गोवा, आतां UK टावन. जेनी डिसिल्वा, बेंगलोर टावन. जल्माचो वार्षिकोत्सव वा बर्थडे संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदेन क्रिस्टोफर रोच, एलियर पदव, मंगळूर, ताचो जल्माचो उडास आमी काडटना
ताका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फोव करून म्हणून आमचे मागणी तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता परत मेळया मोग असो.